नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, आज आमी करया ग्रीन मसालो भरून पांपलेट फ्राय। हांवें हांगा ही काळी पांपलेटां घेतल्यात। ही पयलीं उजरावन घेवपाक जाय। अशे तरेन हांवें सगळीं पांपलेटां उजरावन घेतल्यात। आतां पांपलेटां उजरावून धुवून घेतल्यात। आतां ताका मसालो लावपाक हांवें हांगा 1/2 चमचो हळदीचो पिठो, 2 चमचे मिरसांगेचो पिठो, चवी पुरतें मीठ आनी 1 चमचो सोलाचो उगळ घातला। थोडेशें उदक घालून हेची पेस्ट तयार करून घेवपाची। ही पेस्ट पांपलेटांक दोनी सायडींतल्यान बरी लावून घेवपाची। सगळ्या पांपलेटांक हांवें अशी ही लावून घेतल्या आनी एक 20 मिनटां ही अशी मॅरिनेट करपाक दवरपाची। ग्रीन मसालो करपाक हांगा हांवें 1 कप ओली कोथमीर घेतल्या, 15 लसणीच्यो पाकळ्यो घेतल्यात, 1 इंच आल्याचो कुडको, थोडीशी आमटाण, 1 मिरसांग आनी 2 चमचे नाल्लाची सोय घेतल्या। थोडेशें उदक घालून अशी ही पेस्ट तयार करून घेवपाची। तयार केल्ल्या ग्रीन मसाल्यान थोडेशें चवी पुरतें मीठ, थोडीशी साकर आनी 1/2 चमचो हळद घालून घेवपाची आनी अशें मिक्स करून घेवपाचें। आतां हो ग्रीन मसालो स्टफ करपाक रेडी आसा। नुस्तें मॅरिनेट जाले उपरांत तयार केल्लो ग्रीन मसालो असो दोनी सायडींतल्यान भरून घेवपाचो। सगळ्या पांपलेटांक अशे पद्दतीन हांवें ग्रीन मसालो भरून घेतला। पांपलेट फ्राय करपाक हांवें हांगा थोडोसो रवो घेतला आनी 2 चमचे तांदळाचें पीठ घेतलां। तुमी फक्त रवो लावून सुद्दां पांपलेट फ्राय करूं जाता, पूण तांदळाचें पीठ घातल्यार पांपलेटाक कोटिंग बरें येता आनी रवो सुटपाक पावना। रवो आनी पीठ मिक्स करून घेवपाचें। आतां हें पांपलेट दोनी सायडींतल्यान रव्यान बरें कोट करून घेवपाचें। गॅसार तवो तापपाक दवरला, तेचे वयर आतां हांव तेल घालून घेता। तेल बरें तापलें म्हणटकच तव्यार अशी ही पांपलेटां घालून घेवपाची। एक सायड अशी बरी फ्राय करून घेवपाची। फ्राय जाले उपरांत ती परतून घेवपाची। दोनी सायडींतल्यान तेल बरें घालून पांपलेटां फ्राय करून घेवपाची। तुमी पळोवंक शकतात दोनी सायडींतल्यान हांवें बरी फ्राय करून घेतल्यात आनी ग्रीन मसालो सुद्दां तितून बरो फ्राय जाल्लो आसा। अशे तरेन तुमी ही नक्की ट्राय करून पळयात। ही जर रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, लायक करात आनी शेअर करात। तुमचो असोच मोग आसूं।